देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक हेरोदा विशांत आमी आज ऐकत असताना खंडीत हेरोद देवाचें उतार आयकतालो पूण आयकत असताना स्नानीक जुओ मुखांतर तो ऐकत असताना ताचे भितर असमाधान भोगतालें पूण ताणें थंयसर पथकाक पाट करूंक ना पूण तो संतोशान आयकतालो जाल्यारय ताच्या थंय कितेंच परिवर्तन येना बगर ताचो परिणाम कितें जाता देवाचें उतार तो आयकता पूण आयकून ताणें स्विकार करूंक नासले बरोबर पथकाक पाट करूंक नासले बरोबर थंयसर स्नानीक जुओमचें शीस कापचें आमी पळयता ताचो जल्माचो दीस येताना थंयसर संवसाराच्या संगतीन तो बुडटा देवाचें उतार ताणें आयकल्यार थंयसर देवाच्या उतराक ताका कितेंच करूंक साध्य जायना स्नानीक जुओन कितें बोधन केलें ताका पथकाक पाट कर आनी देवाक लागीं जा देवाचें राज लागीं पावलां पवित्र स्नान खाण घे म्हणून थंयसर पथकाक पाट कर म्हणून ताणें सांगलें कसलें पथक व्यभिचार तूं आदार नासाय फिलिपाच्या बायलेक हेरोदियासाक तूं दवरून काण गेलाय भावाच्या बायलेक दवरचें तुवें सारकें न्ही तूं व्यभिचार देवा मुखार तूं आदार नासाय म्हणलें संगत ताका सांगता आसतना तें आयकतालो पूण ताका तें सांडूंक जावंक ना भाव भयण कित्याक ताचें काळीज तयार नासलें ताचें काळीज एक पांयवाट जावन आसली ताचें काळीज एक खाटपाचे सुवातेर आशिल्लें आनी ताचें काळीज थंयसर खांट्या झाडां मदें थंयसर आशिल्ले वरवीं थंय देवाचें उतार बोधन जाल्यार ताणें स्विकार थंयसर आयकल्यार ताचे भितर स्विकार जावंक तें सोडिनासलें थंयसर सैतान येवन तें खाण उरतालो पूण ताचें जर तर काळीज फळां भरीत जाल्लें जाल्यार तें उतार आयकत आसतना तें मास जातालें आनी थंयसर फळ ताका पळोवंक साध्य जातालें पूण देवाचें उतार ताणें आयकल्यार ताचे परिणाम आमी पळयला थंयसर स्विकार जायनासल्याचो परिणाम थंयसर दुसऱ्यांक मरण दिवचें जावं पुरो ताचें नियंत्रण तो होगडायता देवा मुखार व्हरतो एक गुन्यांवकार तो जाता देवान ताका एक अवकाश दिलो पूण तो होगडायता पूण आज म्हाका आनी तुका परत जेजू क्रिस्त आमकां एक अवकाश दिता आमचें काळीज आज आमी दारूण करचें नाका जर तर पांय वाट आमचें तें आसा जाल्यार आमचें काळीज आमी सक्कट संवसाराच्या संगतीक सोडून दिलां जाल्यार वा पात्राचें काळीज कटपी सुवातेर आसले बरी आमची काळजां आसात जाल्यार कठीण आमी जाल्या जाल्यार वा थंयसर कांटे जाडेर म्हळ्यार संवसाराची आशा खुशालकाय आमी बरून दवरल्या जाल्यार देवाचें उतार आयकत आसतना आमचें थंय कसलेंच परिवर्तन येना बगर आमी आमीच जावन उरता पातकी सैमाक वळख जावन देवा मुखार आमी गुन्यांवकार जाता आज परत आमकां जागयता कशें कायनाक जागयलें तुज्या थंयसर दारवंतारस पाताक राखून आसा तूं ताका शिरका नाका म्हणून थंयसर कायनाक सांगलें तशेंच आमकांय सांगून आसा तुज्या दारारच आसा कित्याक संवसारान सगळी ओडणी आसा पूण तुवें शिरको नजो देवाचें राज लागीं पावलां वय जेजू क्रिस्त त्या दिसा हेरोदाक सांगलें जेजू क्रिस्ताचें जनन मरण यातन पूण आज जेजू क्रिस्ताचें जनन यातन मरण सगळें जालां जेजू पुनर्जीवन जावन बापाच्या उजव्या कुशीक बसला आतां जेजू क्रिस्त परत म्हज्या खातीर येता आनी हांवें तयार करूंक आसा तयार करून रावूंक आसा कित्याक तो ती वेळ घडी केदाळ येता म्हण आमकां कळीत ना सोरा बरी ती येता पूण बावार्थ दवरल्याक बाचावी आसा देवा मुखार नितीवंत जर तर आमी जाल्या जाल्यार नितीवंत पण जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र बावार्था वरवीं आमकां तें घेवंक जाता पवित्रत्म्या मरिफात आज आमचीं काळजां दारूण करचीं नाकात आमेन